Genesis A28. Sorbe spora chamana, nove hidrosagaya, amchika hirosoria, tahare korunda koina. Sorbe spora chamana, Sondosa Egignaita Sorespora Chamana Sondosa Egignaita. बाबाची पिताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. हेचे निसर्ग भेटयता बाबलो दिनवासनेच्या मनान भेटयता लिबेराता डिसुजा तिच्या ते समपासत मागुया आनी आमची दरेकल्याची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. दिसत्या सरभोंवतणी आमी नदर मारी जाल्यार देवाची जायत्यो वचोरी आमी लागल्यो आमकां दिश्टी पडटा. खरेंच खातीर आमी आयज जिवी आसां जाल्यार हो दिसाचो उजवाड पडयता जाल्यार देवाचीच एके भाशेन आमचे सगळे दया आनी जायत्यो मिराग्ल्यो असल्यो दर दिसा आमकां दिसून येता. आमकां एक उक्तें मन उक्तें काळीज मागुया जाचे वरवीं आमी संवसारांत होच देवाचो मोग अनुभवता आनी ह्याच उदीक मोगाक आमी हे नातालांचे परबेक तयार करता जाता तेन्ना असलेंच मोन आनी काळीज दरेकल्याक आमकां मागुया. द स्पिरीट ऑफ क्रिसमस इज लव हे भाशेन म्हणटा जाल्यार मोगाड आमी जावंक उदार आमी जावंक आनी सरभोंवतणी होच देवाचो मोग अनुभवून ह्याच मोगाक आमी आमचो जबाब दिवं. पूण कांय फावटी आमी चुकलां देखून देवाचें एकामेकाची बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सगळ्या देवाक हितून हांव देवाक म्हजो गुन्यांव चालू सदना मोलांची तोडार चालू वायट दारुणाची बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हे पासवाक लागून सदांच आत्वार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व देव आमची काकूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थना. प्रितीवन बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां वखद मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजायास प्रवक्त्याच्या पुस्तकां वेले वाचप. म्हजे भायर कांयच ना, हांव सर्वेस्पर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रचता आनी कालोख निर्माण करता. हांव बरें नशीब दिता आनी हाल उपद्रे निर्मिता. हांवूच तो हें सगळें करता तो. मोलबार दोवा वरी जोयतेवंत देवय. पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं. उक्ती जावं जमीन आनी उपजूं आमकां सोडवून नाल. प्रमाणीकपणूय फुलून येवं. हांव सर्वेस्पर हें सगळें रचून हाडटा.
होय, अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, मोलबाचो रोजदार. ताणेंच प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका गोडलावन न्हय, पूण रावूंक जाता तसली सुवात कशी रचून थिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवणार, म्हजे भायर आनीक कोणूच ना. प्रितुमेच्या सगल्या शिमानो म्हजेशी परतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजेच नांवान हांव सोपूत घेतां. म्हज्या तोंडांतलें भायर सोदता तितलेंय सोद. पाटी घेवंक जायना तसलें उतर. म्हजे मुखार सगल्यो दिवयो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगल्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्पोरांत हांव येता जैत आनी बोल. ताचेर रागार जालोली ती सगळीं लोजयेन भरून परततली. इस्रायेलाची सगळी सोसत सर्वेस्परा वरवीं जैतिवंत आनी मोहिमेवंत जातली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. तुजी काकलूत म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. जबाब. आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीचीच खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. न्हीद आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी सरकार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफल पिकाल. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय. शिवोतोमान परगटणारा व्हडल्या तारल्यान कुशालकायेचे उल्हास सोड. पोले. सर्वेस्पर देव पदवेन येता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवावान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडले. येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हणलें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. अशें विचारूंक स्नान जातना जुवावान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें सबार जाणांक पिडा रोगांतलीं, उपद्र्यांतलीं आनी देंवचाराच्या हातांतलीं सोडयलीं आनी जायत्या कुड्ड्यांकूय नदर दिली. आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुवांक सांगात. कुड्डी पळयतात, थोटी चलतात, खोडकारां नितळ जातात, बेरी आयकतात, मेलोली जिवी जातात आनी गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो बोवाट घालो ना तो मनीस भागी.
जेजू क्रिस्ताची शुभोटो मानी वाखाली तुका क्रिस्ता. बाबडीनो जेन्ना आमी ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना दोतोनीचे क्लासींत पयलींच आमची देव संदेशकारा हे प्रश्न आमकां घालताली. देव कितले आसा? देव खंय आसा? देवान तुका कित्याक रचला? आनी आमचे जबाब जातालो, देव एकलोच आसा, देव सगळे सुवातेर आसा आनी देवान रचला कित्याक संवसारान खुशाल जियोंक आनी मेल्या उपरांत देवा सांगाती जियोंक. हो दुसरो प्रश्न, देव खंय आसा? सगळे सुवातेर आसा तेन्ना भुरग्यांच्या मनांत थोड्योच भोव वस्तू येताल्यो. गॉड इज प्रेजंट एवरीवेर म्हणटाली ती. पूण घडी देव आपणाक पळयता, कितें आपूण सोदता तेन्ना पळयता, असले प्रश्न. पूण हे सोत आमच्या वाडलेल्याच्या मनांत दुसरे भशेन. देव सगळे सुवातेर आसा म्हणटा तेन्ना सगळी रचना, सगळी सृश्टी आमकां देवाचो उगडास करता, देवाचे रचनेचो, देवाच्या हातान हें घडून हाडला हो उगडास करता. ताका लागून जावं झाडां पेडां, जावं नवलां विजमितां, जावं मनशां हीं देवान रचल्या म्हणून असलो समज आमच्या वाडलेल्याच्या मनांत जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जुवांवाच्या शिसांक म्हणटा, तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुवांवाक सांगात. कांय जाण म्हणटाले, गडे जुवांव बातीस जेजूच्या वावराचेर गावलो काय म्हणून. तोच येवचो आसा तो वो ना. घोडये जायत वो घोडये ना जायत, जुवांव बातीसूय मनीस आसलो. पूण जें कितें तुमी पळयलां आनी आयकलां हें जेजू म्हणटा वचून ताका सांगात. दर एकल्याक आमकांय ही जबाबदारी आसा, पळोवंक आनी आयकूंक समाजान कितें घडटा तें. पळोवंक आनी आयकूंक समाजान कितें आमकां दिश्टी पडटा पळय तें. आनी त्या प्रमाणे आमचे निर्णय, त्या प्रमाणे आमचो जबाब दिवंक. म्हणटच जेन्ना कांय फावटी आमी आयकता आनी ओगीच रावता, कांय फावटी आमी पळयता आनी ओगीच रावता, तेन्ना वायट आसा थंय निश्चीत मारूंक जाय, बरें आसा थंय वाखाणूंक जाय. आयज देवाक आमच्या दोळ्यां खातीर, आमच्या काना खातीर दिनवासुया. बरेंपण आमी पळयता जाल्यार दोळ्यांनी देवाक वाखाणुया, मनशांक वाखाणुया. आयकता जाल्यार बरेंपण वाखाणुया. आनी खंय सारकें ना थंय दुसऱ्याक सोकला उडोवंक न्हय, पूण ताची वाड जावंक ताका संदी दिवन करेक्ट करुया. जें कितें तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुवांवाक जेजू सांग म्हणटा तेन्ना आमी कितें पळयलां जाय. देवाच्यो मिलाग्री जायत्यो आसा, त्यो आमी पळयता जायत. हांव म्हणटालो सुरवातेच्या उतरांनी, आमी तर जिवी आसा जाल्यार आयज देवाची ही मिलाग्र. जायत्यो वस्तू आमच्या दोळ्यांक दिसून येता, त्यो आमकां सदांच्यो कश्यो जाता. वी टेक इट फॉर ग्रांटेड. आयज बारीक साणेन पळोवया. आमी चलून वेता, जायतीं झाडां आसा, जायतीं फुलां आसा. आयज आसा तीं, फाल्यां ना तीं. सकाळीं आसा, सांजे बावता तीं. पूण देवाची रचना ती. कांय त्यो मनजाती आमकां दिश्टी पडटा. दर एका दोळ्यांनी आमी पळयता, कानांनी आयकता, असल्या वस्तू खातीर देवाक दिनवासूंक आमी प्रयत्न करुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोस्तार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणांतूय आमकां दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उडो जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक सर.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिवन वाचता तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिलाय तो दाखोवचो स्वरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवोड जातलो ससनाच्या ससनाक देवाक स्तोत्र. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर बलिदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रार्थना मोगाड बापा सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता तुज्या गणीत पदवेर सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वेळशावी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविधार आनी सासणाच्या देवा सर्व कड्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोल मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सत दोलपरां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोगाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नामे येता तुका सय सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक विचार आनी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पर्यंत जेवण दितो सरें कावस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कावस नव्यानी सासणीक कोरोनाचें रगत पातकाचें बोगसोडे मेडच्याक तुमचे पसवत आनी समेस मनशां पसवत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो बावडताचो गुट पुरगुट तिसरो उद्गार दिवन बावडताचो गुट पुरगुटया तुज्या कुर्सा आनी लक्ष्मण वरवीं आमकां सोयली सोन्या संवसाराच्या आमची सर्व बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी ग्रास करता आनी जिविताचो उणारी सोडवण्याची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळा रगत शेवतऱ्या बा समस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपरी तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिरतणारी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळी आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका पुरती मोगान वाडी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोर जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार बरी देवाची माई संगती बागेन दोन दुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन.
बरेपण आमी पळोवंक आनी आयकूंक आनी वरवीं देवाक दिन वाचूंक जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां आदार करपाक मागुया. आमच्या बापा तुझ्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यार वचना, तशी आमची पातकां वचोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां वाड. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवाद दुनिया जिवितांत सवचले आमकां दी. सोयींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र बिच्या बाबरताचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सहभागी. सोम्या हांवें तुजे म्हाका पावना, पूण तुजे कास्तराक म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थना. कोणवड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या कोणान फातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार आसा. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं. मायमेर रावतली आमची भयण मॅरी फेर्नांडीस कालच्या दिसाक अंतरल्या. तिच्या वतने बसत आमी मागुया. आयज मरण तिचें सांजे 3:30 वरांचेर. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सर परिदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घाल. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. क्रमांक T12. Bo mogaw may amche tay doraw gorza kata soras pa